अनेक जाग्यांनी हो पाठिंबो असो वाडत आसा आनी लोकांचे निश्चय जाल्लो आसा की भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार बाबरी तेज नायक हाका आमी प्रचंड मतांनी निवडून हाडटले आनी जी डबल इंजिनाचें सरकार आसा माननीय नरेंद्र मोदीजीचे तशेंच प्रमोद सावंत तशें हांगासर ताका हातबळ करून विकास जो आसा तो जो हांगासर कंटिन्यू आसा तो आनी फुडें व्हरतले. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आनी फुडें असेंब्ली इलेक्शन आसतलें प्रेसिडेंट जे फाटल्या दिसांनी तुमी टेकल केला हितूंतल्यान तुमकां घराघरांनी जेन्ना लोकांक मेळटा बारीक बारीक खोपऱ्या बेट्टेक घेता बऱ्याक पडटा. डेफिनेटली की अनेक जाग्यांनी आमच्यो स्किमी आसात पळय न्ही त्यो आमी आनी जे पळय कितें काम केलें न्ही तें आयकपाक सगळोच लोक तुगेल्या मिटिंगेक येवन आयकता असो आसना. तो केन्ना येता बसीन बसून आनी वताय बीन त्या वेळाचेर तो मोजकीत काही तरी लिमिटेड आसा तें आयकता. पण ह्यो सगळ्यो ज्यो येवजण्यो केल्लीं कामां देशाची प्रगती नरेंद्र मोदीजींचें कार्य आनी आयज ग्लोबल हाजेर भितर आमची पत ही सगळी जेन्ना आमी कोपरा बेटाक घेवन 4-4 जाणांची भाशणां न्ही जाल्यार एकल्याच्या कोणाची तरी सिस्टमॅटिकली आयकता तेन्ना हळूहळू जागृती जाता अवेरनेस जाता आनी तो जावचो आनी ताणें आमचो जो समाज आसा त्या समाजान भितर सकयल सुद्दां तें पर्कुलेट जावचें आनी ताणें जाता हीच खोशेची गजाल. वन वर्डान सांगतलो जाल्यार तुमी कित्याक सांगता बीजेपी कित्याक बीजेपीचो आमदार निवडून हाडपाक जाय कित्याक? इतलोच की मेन म्हटल्यार विकास. हो विकास फाटल्या देश स्वतंत्र जाले नंतरचे आनी आतां जेन्ना माननीय नरेंद्र मोदीजींचें सरकार आयलें 2014 ताजे नंतर आतां पर्यंत फाटले 11-12 वर्सां ज्या तरेन स्पिडीक जो विकास जायत आसा तो विकासय लोकांक कळचो. आमचो स्टँडर्ड आमकां खंय आसा म्हणजे ग्लोबल रेटीचेर तो कसो वाडला आनी तेंय लोकांक कळचें आनी तांचे कडल्यान काही गजाली आसा त्यो जाणून घेवंक जाय. पण वन सायडेड न्ही ती काही तरी गजाली सांगता की बाबा हें जावंक जाय तें जावंक जाय आमच्या भुरग्यांक असो प्लॅटफॉर्म मेळूंक जाय तशें मेळूंक जाय आनी तातूंतल्यान खुबश्यो गजाल्यो कळपाक लागता. हांव केन्नाय भाशणान मुद्दामूच एक उल्लेख करता आमचो गोंयचो मन की बातांतलो मन की बात हे लोकांनी आयकचें म्हणटा. आयकपाक कितें जाता तुमी तातूंतलें बरें घेयात काय घेनाकात पण त्या वेळाचेर आमकां लक्षांत तरी येतलें की तळागळांतल्या लोकांक कशें तांचें पोटेन्शियल पळोवन तांचें काम पळोवन एक